पूण त्यांच्या माध्यमातून आमच्या एका धंदो येता। कोणाक टॅक्सी ड्रायव्हर तर हांगा घेवन येना जाल्यार आमचेय चलो शकना। तेन्ना हांव हात जोडून विनंती करता आमच्या सगळ्या सरकाराक की तांकांय सपोर्ट करचो। कोको बीच वाठारांत आशिल्ल्या ट्युरिस्ट बोट ओनर्सांचो टॅक्सीकारांक सपोर्ट। टॅक्सीकारांक लागून आमच्यो 250 बोटी चलता आनी आमचे पोट भरता म्हूण बोट ओनर्स उलयले। एका वेळार कोको बीच कोणाक खबर लेगीत नाशिल्लो, मात ह्याच टॅक्सीकारांनी ह्या बीचाची वळख पर्यटकांक करून दिल्या आनी ताका लागून आज हांगा हजारांनी पर्यटक येतात। देखून सरकारान टॅक्सीकारांच्यो मागण्यो आसा त्यो मान्य करच्यो आनी तांचो प्रश्न सुटावो करचो म्हूण सगळे ट्युरिस्ट बोट ओनर्स उलयले। जेन्ना आमी ल्हान भुरगे आसले तेन्ना हो कोको बीच कोणाकूच खबर नासली, कोको बीच कितें तें, आनी कोण ट्युरिस्ट येनासलेले। पूण ह्या कोको बीचार हाडपाक, हे ट्युरिस्ट हाडपाक आयज सारखे भरता, गर्दी हजारांनी लोक कोको बीचार येता। आनी ती सुरवात करपी येत आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर। ते हाडप, ह्या बारीकशा मुद्दा रोडाक थाराप आनी शेतां दाखोवप, मागीर मिरसांगो कांदे हे आदी ते शेतान व्हरून हांवें पळयला जायते ते आपले भायले आउट ऑफ इंडिया जावं इंडियन ट्युरिस्ट तांकां दाखोवन ते कशें हें करप आनी ते घेवन घरा कडेन व्हरप, फॅमिली करप, फॅमिली मेंबरा कडेन मेळप, फॅमिली मेंबर कशें करप। आनी थोडे आदले ड्रायव्हर जे 85, 19 सुद्दां हांवें पळयला आदले चलयताले ते आजून पर्यंत कॉन्टेक्टान आहा तेंच्या, आनी तेंच्यानी तांकां सांबाळले आनी तेंच्यांनीच टॅक्सी ड्रायव्हरान हो आमचो कोको बीच फेमस केल्लो। आनी आयज ते ट्युरिस्ट येता आनी आमच्या बोटीन भोंवता आनी आमी आयज पोट भरता आमचें, म्हणून आमकां एक मना कडेन लागता। आनी आमी सांगूंक सोदता जे कितें बारीक मोठे कितें तेंचे डिमांड आहा ते तेंचे मान्य करचे आनी तांकां सांबाळचे। आमच्यो 250 बोटी आमच्या, त्यो 250 बोटी आमचे सगळे पोट चलता टॅक्सी ड्रायव्हरांच्या खातीर। आनी आयज तेंचो पळय डिमांड पळय आयज गव्हर्मेंटा कडेन आहा न्हू। हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या गव्हर्मेंटाक, गव्हर्मेंट आमचोच आनी गांव गोंयकार भाव आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर थंय आमचेच, थंय पळय कितें डिमांड करता न्हू तेंचो डिमांड मातसो पास करचो। कित्याक जे तर आमी तेंचो पास करीत न्हू जाल्यार आमचे गोंयकारपण हे उरतले। आनी आयज तर आमी तर एप तर म्हणटा ते येता म्हण आयकला, उबेर जावं ओला बीन कितें एप तर येयले न्हू, तेजे ड्रायव्हर भायले आसतले। गोंयान पळय कितें घडटा, जर गोंयान पळय खंयचे बरे स्पॉट आहा तांकां खबर नासचेना। आमच्या गोंयकारांक खबर आसता बाबा गोंया सामोंक जाय खंय तें आमच्या गोंयकारांक खबर आसता, भायल्यांक खबर नासता। त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या गव्हर्मेंटाक तांकां एक तेंचे डिमांड आहा तो पास करचो म्हणून हांव सरकारा कडेन मागणें करता, ऑनरेबल मिनिस्टर CM हेजे कडेन मागणें करता की ऑनरेबल CMन आमकां गोंयकारांक सगळ्या सांबाळ्यात आनी हेज्या फुडेंय सांबाळटलो ही अपेक्षा दवरून तेणी आमच्या ह्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक सगळ्यांक जावं टॅक्सी ओनरांक सगळ्यांक सांबाळचे। तशेंच माननीय आमचो टुरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे हेणी आमच्या गोंयकारांक जायतो तरेन बरे भाशेन सपोर्ट केला। तेच पर्यंत तो असोच आमकां सगळ्यांक आमच्या बोटींग आतां आमच्या प्रेसिडेंटान सांगलात बोटींगूय तेणी खूब सपोर्ट केला, असोच तो आमकां सपोर्ट करीत रावतलो। आनी आमचो MLA बाब केदार नायक हेणी आमकां हांगा येवन खुबसो जायतो सपोर्ट केला आनी आमचे बोटकार कशे त्रास काडटा, कशे धांवपळ करता हे सगळ्यांनी पळयला। पूण तेंच्या माध्यमातून आमच्या एका धंदो येता। कोणाक टॅक्सी ड्रायव्हर तर हांगा घेवन येना जाल्यार आमचेय चलो शकना। तेन्ना हांव हात जोडून विनंती करता आमच्या सगळ्या सरकाराक की तांकांय सपोर्ट करचो। आनी हो आमचो धंदो टॅक्सीचो जो गोंयकाराच्या हातीन आहा तांकां ही माहिती आहा सगळ्या गोंयची, खंय कितें कितें आहा पळय ते, तेन्ना हो तेंच्या हातींचो काडून दुसऱ्याच्या हातीन दिवं नाकात। कित्याक जेन्ना भायले ड्रायव्हर जेन्ना गोंयान येवन जे टॅक्सी चलयतले तांकां ही माहिती ह्या बिचांची जावं फोर्ट आनी कितें कितें आहा, खंय वॉटर स्पोर्ट्स आहा कितें आहा तांकां कांय खबर ना। तेन्ना मागता सरकारा कडेन हो धंदो जो आमचो गोंयकाराच्या हातीन आहा टॅक्सीचो तो तेंच्या हातीनूच आसूनी आनी हे जे पळय कितें एप जावं आनी कितें पळय हें हाडला ते मातशें तेंच्यांनी खंय तरी थारोवचे आनी आमच्या टॅक्सीकारांचो जावं टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणजे आमचे टॅक्सी भाव कोण आहा तांचो जो हो प्रॉब्लम आहा तो मातसो एक सॉल्व करचो, इतलेंच सरकारा कडेन मागता।